Chief Minister Dr. Pramod Sawant revealed on Wednesday that the Goa government is gearing up to introduce a specialized mobile application designed to track loan defaulters and identify fraudsters within credit societies and banks. Scheduled for launch on 1st of March 2024, this groundbreaking app is poised to revolutionize the financial landscape by providing credit societies and banks with a powerful tool to proactively identify potential loan defaulters and fraudulent individuals. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. साखळे अर्बनाचे योगदान या साखळेच्या शहरात खूप मोठे आसा. लहान लहान व्यवसाय करपी आसतले किंवा बाकीचे एड्युकेशन सेक्टरात आसतले खूप जाण खूप बऱ्या पद्धतीची मदत तेंच्यांनी केल्या. आमी तोच विश्वास आनी तोच मोग हो साखळे अर्बनाचेर सातत्यान दवरचो अशें हांव सगळ्या साखळेकारांक सांगता. आनी भाऊन जशें म्हटलां की तांच्यांनी अंत्योदय तत्वाचेर काम करचें, समाजातल्या शेवटच्या घटका पर्यंत पावपाचो संकल्प तांच्यांनी करचो. जो गरजवंत आसा तोच लोन घेतलेले फेडटा. जो लुटपाक येयल्लो आसता पळय न्ही तो ठरोवनूच येता की म्हाका हांकां लुटपाचें आहा, म्हणून ताज्या कडेन चड न पळयता गरजवंता कडेन पळोवचो, जेणे करून तो तुमचें लोन घेतलेलें परत फेडूय शकता. आणि याच बरोबर आम्ही पळयता की हालीं केंद्र सरकारान किंवा राज्य सरकारान विविध योजना ज्यो काडल्या त्यो विविध योजना सहकार सोसायटीच्या मार्फतूय लोकांपर्यंत पावोवपाक शकता. ह्या उदाहरण म्हणून आमी काडलेली विश्वकर्मा योजना आता ती कशा पद्दतीन आमी टायअप करून घेतले ताजेर विचार विनिमय सुरू आसा. पण विश्वकर्मा योजना ज्या योजनेच्या अंतर्गत आमी म्हटलां की आमी पयलीं आयडेंटिफिकेशन करतले, तांकां ट्रेनिंग दितले. ट्रेनिंग दिताना तांकां 2,500 रुपया दितले. मागीर तेंचे टूल किट तांकां 15,000 हे तांकां फुकट दितले. आनी ताज्या उपरांत 1 लाख रुपया तांकां 4% रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर दितले. आमी म्हणटा की पयलो 1 लाख रुपया दिवपाचें काम कदाचित नॅशनलायज बँक करतली, बट तांकां आयडेंटिफाय करून तेंचें रजिस्ट्रेशन करप, तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें पर्यंत काम गव्हर्मेंट करताच, कार्यकर्ते म्हणून आमी करतात, पंचायत करतली, म्युन्सिपालिटी करतली. पण सहकार संस्थे कडेन एटॅच आसलेले भागधारक. आता फॉर एग्जाम्पल हांवें विश्वकर्माच कित्याक सांगली, विश्वकर्मा योजनेत 18 बिजनेसीस म्हणजे ज्या बिजनेसां कडेन आमी ताका 18 जाती म्हणना, आमी 18 ट्रेडर्स म्हणटा. 18 ट्रेडर्स कित्याक? कोण तरी चपलां लावपी आहा, कोण तरी कपडे शिवपी आहा, कोण तरी केस मारपी आहा, कोण तरी टेलर आसा, कोण तरी फुलकार आसा. हे लोक तुमच्या कडेन बारीक बारीक लोन घेता. त्या ताजेर 25,000 रुपया घेता, 50,000 रुपया घेता. तुम्ही तांकां गायड करपाक जाय. अरे विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत ही स्कीम येयल्या, तूं ते स्किमीचो फायदो घे. तुमच्या कडले 25,000 लोन तो कदाचित फाल्यां सकाळीं ताका 1 लाख रुपया लोन मेळ्ळ्या उपरांत डायरेक्ट पेमेंट करतलो. आनी तो वयल्यान केंद्र सरकार ताका ते 1 लाख लोन दिता. तुमी 13% काडले. फुडले फावटी जेन्ना आपल्याक गरज आहा पळय एमर्जन्सी, तेन्ना तो तुमचेच कडेन येतलो. ताका त्या 1 लाखा लोकांक जातलो तशें ना, कारण तुमी ताका सहकार्य केलां, तुमी ताका कॉर्डिनेट करून दिला. हितून जाला कितें म्हणजे तुमचे सगळे लोन रिकवरी जाले आणि जेणे करून तुमी ताका सहाय्य केलें, तुमी ताका मदत केली. म्हणजे केंद्रांतल्यो योजना सगळ्या लोकांपर्यंत पावोवप. हांवें विश्वकर्मा योजना एक एक्झाम्पल सांगलें. ताजो ऑलरेडी सुरवात जाल्या 15 डिसेंबर पर्यंत. आमी तेजी ट्रेनिंग पिरियड कंप्लीट जावन 31 डिसेंबर पर्यंत डिस्बर्समेंटूय सुरवात जातलो. पयल्या फेजीन ताका 1 लाख रुपया लोन मेळटल्यो. अश्यो वेगवेगळ्यो योजना केंद्राच्यो आनी राज्याच्यो सातत्यान आमी चलयता. ह्या सगळ्या योजना आमी फायदो तुमी मेळोवन दिवचो. दुसरी गजाल, आतांच जे हांवें म्हटलें की एकूच मनीस 5 कडेन वचून लोन काडटा आनी 5य सोसायटीक वांगडाच बुडयता, कारण तेणी ठरयल्लें आसा. कारण आतां आमी पळयता की हे वेगवेगळे जे ठग आहा पळय न्हू, हे म्हणजे जे ठरोवन लोकांक कशें लुटपाचें, सरकाराक कशें लुटपाचें, बँकांक कशें लुटपाचें, थंयसर SIT लँड ग्रॅब केले हांवें. तितून करून थोडे ते बंद जाले आतां. म्हणजे सामकें बंद जावचें ना. 20 वर्सां पासून दुसऱ्याची लँड तिसऱ्याक विकताले अशे लोक आसले. हांगासर सगळ्या बँकांनी लोन काडपाचें, सगळ्या जाणांक वांगडाच फुटोवपाचें अशें आसा. हांवें भाऊक ऑलरेडी रिक्वेस्ट केल्या की वी आर कमींग अप विथ अ सिस्टम, म्हणजे ॲप. आमी त्या ॲपाचेर तुमी एकट्या मनशान लोन तुमच्या कडेन घेतलो काय तुमी अपलोड करपाक जाय. साखळे अर्बनान लोन घेतलो आनी फाल्यां सकाळीं जर 70 अर्बना कडेन गेलो मागपाक, तेंच्यांनी पळोवपाचें त्या ॲपाच्या सिस्टमीचेरूच तांकां कळटलें की क्लियरन्स हाड आनी प्रकार ना. क्लियरन्स आनी हाडपाचें ना. अरे एका साखळे अर्बनान लोन हाल्ली दिला 2 म्हयन्या पयलीं, आमी आनी दिवया नाका, हो बुडोवपाक भोंवता म्हणून.
ऑटोमॅटिकली कळटलें. पूण येता त्या 31 मार्च पर्यंत वी आर लॉन्चिंग वीथ अ न्यू ॲप जेणे करून पुराय गोंयांत अशें जे फक्त लुटूंक भोंवता निदान तितके तरी थांबतले त्या लोकांक आमी लुटूंक दिवपाक शकचे ना. आनी अनिलाची एक रिक्वेस्ट आसा 138 मातशें टायट कर म्हणून. हांव म्हाज्या होम डिपार्टमेंटाक 138 इन शॉर्ट जे लोन काडून तुमकां वॉरंट येयला तांकां भितर हाडून उडोवपाचें मरे. परत मात सांगू नाका तांकां उडोवनाका म्हणून हांव सगळ्यांक उडयता भितर. ओके, हांव म्हज्या होम डिपार्टमेंटाक सांगता 138चे पयशे जितके जितके तुमच्या कडेन आयल्या त्या सगळ्या जाणांक भितर उडय जेणे करून रिकवरी मातशी फास्ट जातली. ओके, परत म्हाका कोणी मात सांगूंक येवपाचें नाका ताका मातसो थोडे दीस राव हांव म्हणून. थोडे परत डायरेक्टरच फोन करता आमचो तो मातसो राव म्हणटा म्हणजे परत हांव काम करिना अशें म्हणटा. खातीर तुमी दिले 138 ना हांव खरें सांगता कारण हे शेवटी लोकांचे पयशे ते एका मनशाक बुडोवपाक येवचे ना. तेजे आमकां टायट करचें पडटलें. हांव सगळ्या जाणांक ह्या विशयाचेर 100% हांव टायटन करपाक लायता म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंटाक जेणे करून रिकवरी फास्ट जातली. हांव परत एकदां सगळ्या स्टाफाचें अभिनंदन करता. तुमी सगळीं जाणां खूब बरें काम करता म्हणूनच आयज सांखळी अर्बन ह्या लेवला पर्यंत तुमी हाडपाक शकला. तुमी सगळीं अभिनंदनाक पात्र आसा. अशेंच बऱ्या पद्दतीचें काम करीत रावचें. सांखळी शहरात सांखळीच्या विकासात तुमचोय खूब मोलाचो वांटो आसा. भाऊगाव फक्त 2 मिनटां खातीर सांगता आमचें सांखळी शहर हे KG to PG पर्यंत शिक्षण दिवपी संस्था आसा म्हणजे शहर आसा.